एक नंबर्ड फॉर्म आसात. हांव रिक्वेस्ट करता कित्याक कायद्यान कांय ना ते नंबर आसपा जाय म्हणून आनी नंबर आसा जाल्यार आनी लोकांक फॉर्म पावना जाल्यार मातशें चिंत करप्शन जातलें आनी नाल्यार फेवरेटिजम जातलें. तो म्हजो मनीस न्ही कोणाक आदार दितात जाल्यार सगळ्यांक दिवपाचें. आनी कायद्यानी हांवें पासून गजाटेचेर डावनलोड केलें जाल्यार टायप केल्यार आनी लोकांक दिले जाल्यार तें फॉर्म जाता. कायद्यान कांय म्हणलें ना नंबर्ड फॉर्म दिवपाचो. बरें प्रिंटींग प्रेस तूं विकता जाल्यार तिका नंबरींग आसपा जाय म्हणून घेतात जाल्यार डेप्टी कलेक्टर मामलादार ऑफिसान घेतात जाल्यार नंबर ना गरज ना. तें मातशें क्लॅरिफिकेशन तुमगे ऑफिसरान दिवपाचें. सेकंड हांवें मुख्यमंत्रीक एक कायदो आसनी पळयलो. हांवें एक सांगलोलें की आमचे कितले शेतकारान गोर बांदिल्ले आनी हांवें लेटर पासून बरयल्लें सीएमाक मेळ्ळो तेन्ना एजी पासून आशिल्लो. कितें जाता आमचे बारीक बारीक शेत आसात. आमगे व्हडले शेत ते पंजाब हरियाणा तेश कोन आहा तसले व्हडले व्हडले शेतां नात. आमगे बारीक आहा 500 स्क्वेअर मिटर 200 स्क्वेअर मिटर आनी बारीक गोर बांदिल्ला. कायद्यानी ऑनरेबल सीएम पासून मुख्यमंत्री जाणा फार्म हावस म्हूण बांदूं जाता. पूण फार्म हावस केन्ना व्हडले प्लॉट आहा तेन्ना व्हडले शेत आहा जाल्यार. पूण हांव रिक्वेस्ट करता आतां कोणी आमी म्हजे घर स्कीम करतात ते कित्याक हे लोक रावतात थिंगा शेतकार रावतात शेताचेर. हांव ते रिक्वेस्ट करता हे लोकांक पासून कित्याक ते शेतकार ते आनी कांय आनी दुसरे गोर ना तांकां ते मातशें पळोवपाचें कित्याक हे कायद्यांनी इट्स ए नॉट टेनंटेड लँड. सो इफ दॅट एक्सेप्शन कॅन बी मेड एज अ वन टायम मेजर आय डोंट थिंक देर शूड बी अ प्रॉब्लम. मातशें हांव रिक्वेस्ट करता ते करपाक. आनी एक लास्ट हांव म्हणूंक सोदतां आमकां केन्ना ऑपोजिशन ना कायदे कितें हाडटात तेन्ना वय आमी उलयलां असेंब्लीन सांगलां की आमी लोकां पासून चिंततात म्हूण फॉर्म आशिल्ले ते कायद्यांनी हांव ते आनी चड उलयना म्हूण लोकांक आदार दिवपाक आमी सदां रेडी आसात. हांवें एक स्टेटमेंट मुख्यमंत्री आयकलां पळयलां ते सांगलां एजंट उबे रावले म्हूण. आतां तुमकां चोरूंक आसतले ते एजंट तुमगे पयशे खावपाक तुमकां दाखोवपाक आदार दितात म्हूण वयल्यान फाटल्यान तुका चोरतले. मातशें कॅर घेयात. आमी सद्दां आसतले फुकट तुमकां हेल्प करपाक. मुख्यमंत्रीन पासून सांगलां की सरकाराचे ऑफिशियल आहात ते ऑफिसर आहात ते येतले तुमकांय हेल्प करपाक. म्हण एक सांगता तुमकां हेसले काम करपाक कोण पयशे मागता जाल्यार मातशें आमकां कळय नाल्यार ऑफिसरांक कळय आनी आमी सद्दां तुमचे बरोबर आसतले आनी हे लोकांक जाग्यार घालपाचें तुमकांय भिनाकात. आनी इतलें म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा.